नमस्कार, हांव वनिला शिरोडकर, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी। आज आमी हांगा विरेश बाबाक सपोर्ट दाखयता आयिल्ली आनी आमी आरजीपी गोंयची पार्टी आनी आमी ते पार्टीचे मेंबर म्हणून इतले आमी प्राऊड फील करतात की आमकां बाकीच्या पार्टींनी जी कामां केल्या ती खंय तरी आमकां मना सारकी दिसना जाली म्हणून आमी आरजीपी जॉइन जाली आनी आमची जी कळमळ आसा तळमळ आसा गोंया खातीर ती ह्या आरजीपी पार्टींतल्यान आमकां खंय तरी गोंय साल्वार करपाची आस आमकां दिसता आनी आमी तेंच्या पावलार पावल दवरून हे गोंय साल्वार करपाक आमी फुडें सरले आसात। आनी आमच्या शिरोड्यान जाल्यार अशेंच ज्या जाग्यार खंय खंय जर आमकां दिसतलें इलिगलिटी चालू जाता आसा खंय तरी शेवाळ्याचो आवाज आसा आमी तुरंत आमची टीम थंय वयता कितें शहानिशा करतात आनी ते इल्लीगल आसा ते सगळे पळयतात आनी आमी आमचे ते शिरोडे गांव जो आसा तो म्हाका दिसता आमी आरजी शिरोडे टिमीन राखून दवरलेलो आसा। तसोच हांव गोंयभरच्या लोकांक असोच उलो मारता, कांयच भिवपाची गरज ना, कोणाक भिवपाची गरज ना। आरजी पार्टीन गेली जाल्यार तुमकां तेणे पयशे खाले अशें तरी नाच ना, पयशांचो तर खंयच हिशोब ना। हांगा आपल्याक जाय म्हणून हितून भितर येवपाचें, गोंय साल्वार करपाक येवपाचें आनी सगळे तरणाटे भुरग्यांक उलो मारता आसतना सांगता की तुमी आरजीपी फॉलो करा, तुमी जर फुडें सरनात जाल्यार एटलिस्ट आरजी कितें करता हे आमचे जे व्हिडियोज आसा मनोज परब कितें सांगता, विरेश बोरकार कितें सांगता, विश्वेश बोरकार टिमीचे लिडर जे आसा फुडें व्हडले ते कितें सांगता हे तुमी यूट्यूबार वचून पळयात, आमची फेसबूक पेज आसा तेचेर वचून पळयात। तुमचे आमचे विचार जुळटले, जे कितें आमच्या मनान आसा ते आमचे लिडर्स हांगसर आरजीपीचे उलयतात हे तुमकां पडटले आनी तुमी ऑटोमॅटिकली तुमचे फॅमिलीक आनी हे ते सगळे फॅमिलीक फ्रेंड्सांक सांगून आरजीपी जैतिवंत करपाक जाय येता त्या 2027 आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी ज्यो बायलो आसात आमच्यो गोंयच्यो आमकां जर सगळ्यांक खबर आसा सकाळचे उठले की रात मेरेन आमच्या जे पर्स आसा ते पर्सींतले कितले पयशे सोंपतात आनी कितले पयशे आमकां मेळटात हे 1,500 मेळटा गव्हर्मेंटाचो तो आमकां कितले दीस पावता आनी आमच्यो घरकार आसा आमची जी फॅमिली आसा ते आमकां सगळ्यांक एक म्हयनो काडपाक कितले त्रास पडटात ते। तर आमकां ह्या सरकारान जर आमकां जर भिवन रावपाचें आसा आनी अशीच जर आमकां त्रासान जर जीवन आमचें व्यतीत करपाक आसा जाल्यार ते तुमचो विचार आसा, पण आमची आरजीपी पार्टी जी आसा ती बायलां खातीर खूब आवडटा, बायलांचे त्रास कितें आसा ते समजून घेता आनी जर पॉलिटिकल पार्टीन वेगळ्या खंयच्याय पार्टीन जर आमकां जर त्रास करतात पंचायतीन त्रास करतात जर आमी सगळे आमचे डॉक्युमेंट्स लिगल आसून जर आमकां त्रास करतात टायम काडटात जाल्यार आमची वुमन विंग आसा आरजीपीची ती सदांच तुमकां मदत करपाक येतली। आमकां तुमी एकूच उलो मारात, आमी सदांच आसतली। आनी परत एक विरेश बोरकाराचे जे जैत आसा आनी मनोज परब आनी फूल आरजी पार्टीचे जे मेंबर सद्याचे जे लोक आसात ते जैत फक्त आमचे पुरतेच ना, हे सगळे आमचे तुमचे फूल गोंयकारांचे ज्यांच्या मनान गोंयचो मोग आसा तितल्यांचे आयचे हे जैत आसा आनी फक्त सांतांद्रेचेच न्ही तर आमची हे जर ही जी क्रांती आसा ती गोंयभर आमी व्हरया आनी आमची गोंय साल्वार करया। देव बरें करूं।